फाटले 5 दीस म्हजें इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक चालू आशिल्लो. ना म्हजी फॅमिली, ना म्हजे फ्रेंड जे म्हाका इतलीं वर्सां वळखता, ते बिलीव करूंक शकताले की हांव हें करूंक शकतालो. जो मनीस अर्द्या दिसा वयर भुको रावपाक शकना, तो मनीस इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायक कसो करतलो हाचो तांकां चिंता आशिल्ली. पण जेन्ना हांवें त्या जाग्यार हांव बसलो, थंय डिवायन प्रेजन्स आशिल्लें, थंयच्यान जी म्हाका शक्ती येताली, ती शक्ती इमेन्स आशिल्ली. Every time doctors check me, they told me, "Your pressure is going high and dropping." It was very fluctuating. Sugar level drop जाल्लें on third or fourth day. पण बाकीचे जे एक्टिविस्टांनी जो तो मुवमेंट सुरू केल्लो, तांची एनर्जी, एक त्या जाग्याचे एनर्जी, तातल्यान जी इतली एनर्जी येताली की हांव केन्ना वीक पडलो ना. हांवें डॉक्टराक सांगलें, हांव करूंक शकता. ताणें म्हाका सांगलें, तूं आनी 36 वरां वयर करत जाल्यार तुजे किडनीचेर पर्मनंटली इफेक्ट जातलो म्हणून. हांवें म्हणलें, कितें जाता तें जावं, आमी हें करतले. आनी तें हांवें केलें. जेन्ना म्हजे 6 वर्साची चली घरा आयलें, when she came to meet me there, that was a time I felt very emotional. आनी ताचें कारण म्हणजे गोंयान आसून अशें केन्नाच जावना की हांव ताजे पेक्षा ताजे पासून पयस रावलो किंवा म्हज्या फॅमिली पासून पयस रावलो. आनी जेन्ना ताणें म्हाका सांगलें, "पापा, I am missing you," that was a time, it was a very emotional moment. And she said, "I am coming to sleep here because I want to hug and sleep with you." हे गजाली, as a father, I understand how it feels. आनी म्हज्या चलयेक हांवें एकूच गजाल सांगली की हें सगळें हांव तुजे खातीरच करता म्हणून. So pray to God that this ends fast and सरकाराक जाग येतली, अशें कितें तरी घडूं म्हणून. ताका सरकार बी कितें तें कळना, पूण obviously she knows a bit what is happening around because she is a smart kid. तातले तातूंत बाकीचे जे एक्टिविस्ट थंय बसताले सकाळच्यान सांज मेरेन, तांचे बरोबरचें उलोवणें, तांचे स्ट्रगल्स, ते सगळे पळयत जाल्यार एक वेगळीच उर्जा येताली हें सगळें करपाक. सरकारान 5 दीस घेतले वेगवेगळीं पावलां घेवपाक, जी इतले तेंपानूय घेतली जावंक शकताली. पण I don't know why there was a delay and why did it not consider it fit that such a decision could have been taken earlier in the interest of people and interest of Goa. But whatever said and done, आज जेन्ना हांवें हें फास्ट, इनडेफिनेट फास्ट मोडलें आनी म्हाका डॉक्टरान सांगलें की एक दोन दीस रेस्ट घेवचो पडटलो, कारण body has gone into shock and trauma and रिकवरीक एक दोन दीस लागतले. पूण अजुनूय ती उर्जा खंय गेल्या कशी दिसना. Now I have to take up the role as an advocate and see to it that the construction is demolished. थंय जी बाकी एक्टिविस्ट बसल्यात, तांणी म्हाका आशिर्वाद दिला. आनी in fact, it was a very emotional moment when of the one of the old ladies told me that I am gonna miss you and started crying. It means a lot because they also looked after me like my mother and father. आनी ते सगळे जर पळयत जाल्यार एक दिसून येता की ही लढाई जी आसा पळय न्ही, ही सोंपूंक ना अजून. तें स्ट्रक्चर मोडपाक जाय. गव्हर्मेंटाक आमी जाग हाडली, पूण जेन्ना तें स्ट्रक्चर मोडटलें आनी आमी लिगली हें फुडें व्हरतले आतां आतांच्यान, कारण आतां लिगल प्रोसेस सुरू जातलो, तो आमी मॉनिटर करचो पडटलो. And when we are monitoring it, we have to see to it that it is expedited and इतल्या फास्ट फास्ट काम जावपाक जाय की तें स्ट्रक्चर बेगींतल्या बेगीन मोडपाक जाय. आज हांव थंय वचूंक शकना, पूण म्हजी बायल आयज थंय वचून येतली. I have promised them I'm going to come and see them every day and I am going to guide them in every possible manner that that structure gets demolished. तातूंत भितर पॉलिटिकल कांयच नाशिल्लें. This was a personal decision. आनी कोणी जर अर्थाचो अनर्थ करता जाल्यार तें करुनी. आनी जर तें पॉलिटिकली तुमी समजता आनी म्हाका मायलेज मेळूंक जाय म्हणून हांवें हेजें केल्लें अशें म्हणून समजता, आनी तातूंतल्यान जर म्हाका मायलेज मेळ्ळा आनी कितें बरें जालां गोंयचें जाल्यार तें लोकांच्या सपोर्टाक लागून, लोकांच्या उर्जेक लागून, लोकांच्या मोगाक लागून, जो म्हाका प्रत्येक वेळार थंय मेळटालो. आनी तातल्यानूच म्हाका एनर्जी येताली की 5 दीस पर्यंत हांव हें करूंक शकलो. आजची ही लढाई सुरू रावतली. ही लढाई जो सोंपची ना जो पर्यंत तें स्ट्रक्चर मोडचें ना.